तक सोमिया निर्मल माका दवो तो संतो सान तुझे सशी पावेता महिमा तुझी गाऊचा बपचे आणि बुतचे आणि पवित्रत्म्याचे नवी आमेन आमच्या आसमी जेजो ख्रिस्तचे कृपा देव समोह आणि पवित्रत्म्याचे एक वट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगचनो एका कुटुंबाच्या स्पिरितान मिसच्या बलिदानान भाग घेऊन आम्ही संगत जमल्या आज आम्ही प्रायोजित काळाच्या पहिल्या आयतराची देवस्तुती संभ्रमता आईची देवस्तुती देवाच्या कृपेन थळण्याचेर जैत वरूंक साध्य म्हणलो संदेश दिता प्रायोजितचो पहिलो आयतार थळण्याचो आयतार म्हूण नांव वाडला जेजूक ताच्या जिविंता थळण्यो आयल्यो पूण त्यो त्या थळण्याचेर जैतेवन जालो जेजूची देख घेवन आमच्या तळण्याचेर आम्ही जैत वरूंक कृपा मागया म्हज्या भाव भयणीन हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमचे पदकां वळखून घेवया आम्ही पातकी आनी अस्कत म्हणे वळखून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजो गुन्हे हांव सरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध दबासोद भगवान सदां संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सूर पदवेदार देव आमची ककोळ करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो सोमिया का सोमिया का रिस्ता का सुर्गींच्या बापा पवित्रत्म्यान भरलेलो तुझो पोत जेजू स्नान घेत सरण्या गेलो थंय 40 दिसांच्या उपासान आनी देवसराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो जैतेवन जालो तशेंच आमकां तुज्या आपयलेल्या भुरग्यांक तूं पवित्रत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणयेंत दणवण करूंक आनी देवसरा लागीं झुजूंक आपयताय हे परिक्षेन आमी तुका विश्वासी रावूंक आनी जैतेवन जावंक तुज्या पवित्रत्मेचें बोळ आमकां दी आमच्या आसुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो कर देव तुजे सभे पवित्रत्मेचेपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना उत्पत्ती पुस्तकांतलें वासप देवान नोयेक आनी ताच्या पुताक म्हळें आबळे हांव तुमचे लागीं आनी तुमच्या संतते लागीं म्हजो सल्लो करतां आनी तारवांतली तुमचे सोवे भायर आयल्यान तर सर प्राण्या लागीं सुकण्या लागीं जनवार आनी रान मोणजाती लागीं
आनी भुंयच्या सर म्हूण जाती लागीं हांव तुमचो सल्लो करतां। तुमचे लागीं हांव करतां तो सल्लो हो, परतून केदीस वावरा वरवीं पृथ्वीची दसवाड जावची ना। आनी देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर प्राण्या लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची खुणा ही, म्हजे दोनू कुपाचेर हांव घालतलो। हांवें सरासर लागीं गेल्ल्या कराराची खुणा ते जातले। हांव पृथ्वे वयर कुपां जमो करतना कुपाचेर ते दोनू दिश्टीक पडतले। तवळ हांवें तुमचे लागीं केल्लो सल्लो उगडासाक हाडतलो, आनी सर प्राणी आसो नाश करता तसलें उदकाचेर हावरो ह्या फुडें येवचें ना। देवाचें उतर हें। तुजो सल्लो पाळतेल्या सर्वेस परा तुजो सर वाटो मोगाच्यो आनी विश्वासी पनाच्यो। तुजो सल्लो पाळतेल्यांक सर्वेस परा तुजो सर वाटो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो। तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सरस परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय। तुज्या सताच्या वाटेन म्हाका सलन वोन म्हाका शिकय। कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो, देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरनासा। तुजो सल्लो पाळतेल्यांक सर्वेस परा तुजो सर वाटो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो। उगडास सुरेस परा सुरेतान तुवें दाखयलेले विश्वासपण, केदीस विसरनाका पुर्विल्ल्या काळासो तुजो मो। म्हज्या तरणारपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास दैनाका। तुज्या निरंतर मोगाक आनी बरेपणा सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर। तुजो सल्लो पळतेल्या सर्वेस परा तुजो सर वाटो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो। सरस पर बरो आनी आपल्या उतरांक सुखाना तो, वास सुकलेल्यांक तो सारके वाटेक हाडता। कालत्यांक सदाच्या मार्गान तो सलोन व्हरता, दुबळ्या धाकट्यांक आपलो वाटो तो दाखयता। तुजो सल्लो पाळतेल्या सर्वेस परा तुजो सर वाटो मोगाच्यो आनी विश्वासी पणाच्यो। सांत पेत्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त आपूण निरअपराधी जाल्यारय अपराधा पासत म्हणजे आमा पाप्यांक देवा ते पाती हाडच्या पासत एकच पावटी मोन पावलो। कुडीन तसो जीव काडलो जाल्यारय आत्मी ताका परत्यान जिवन केलो, आनी येस आत्म्या रुपार ताणें
वसोन बंदीन आसल्या आत्म्यांक सुवार्ता परगट केली। हाणेंच आदी म्हाका एक वाटेन नये तारू बांदून आसल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीख शांतीन राखून आसतना सत्मानोंक इनकार केल्ले त्या तारवाक थोडेंच म्हणचे आठ जीव मात उदकांतल्यान उतरून बचाव जाले। तें तारू म्हळ्यार पवी स्नानाचें प्रतिरूप। हें पवी स्नान आंगासो चिकोल दिवन काडिना, बागार देवा लागीं एक बरें अंतस्कन मागून जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवाणपणा वरवीं आतां तुमकां बचाव करता। हो जेजू क्रिस्त सरगार गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसोन आसा। देवदूत अधिकारी आनी शक्ती ताका काल जावन आसात। देवाचे उतार हे वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्रया। वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्रया। उंडिया वरवीं मात्र मनीस जियेना, बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता, त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता। वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया। वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी। सर्वीस पर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू। मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका येसूमिया। जेजून स्नान घेतल्या उपरांत प्रेरक आत्मो जेजूक अरण्याक वरनो गेलो आनी 40 दीस ताणें अरण्यांत करचिले। त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसलो। तो रान मनजाती मदें आसलो, पूण देवदूत ताची सेवा करतले। जुवांक धरन बंदेन घाल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो। तो म्हणटालो वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सत्माना। आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता मान हे वाखणी तुका क्रिस्त। प्रेज द लॉर्ड। अर्गान तुका सुमिया जेजू, ओगडाप तुका सुमिया जेजू। जेजू क्रिस्त दे मोगाचे भाव भयणीनो, आज आमी पयलो आयतार प्राचीत काळाचो संभ्रमताव। पयलें वाचप आमी उत्पत्ती पुस्तकांतलें आयकलें। बुर्तुगालाच्या उदकांतलो नोयेक बचाव करतस देव ताच्या लागीं करार करता, सल्लो करता। आनी दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें पवित्र स्नान आमकां तारण दिता। तिसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सैतान जेजूक नाडता, देवदूत ताची सेवा करतात आनी जेजू संदेश ह्या संवसाराक वेळ भरती जालो, देवाचे राज लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सत्माना म्हूण आपोवणें दिता। सगळीं तिनी वाचपांक काण गेल्यार निमाणें उतर जेजून सांगचें आज प्रमुख जावंक पावता। वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सत्माना। जिणी बदलापाचो संदेश आयचो पयलो आयतार आमकां दिता। जिणी बदलिनांतल्या वेळार उत्पत्ती ग्रंथांत नोयेच्या काळार कितें घडलें तें आमकां कळीत आसा।
अनैतिकपणांत कामुकपणांत लोक बुडोवन गेल्ल्या वेळार आवराचे उदक येवनो तांकां नास करता. तारवांत नये आनी आठ जाणां ती वांसून उरतात. ताज्या सांगाता ताणें वेल्ल्यो त्यो रान मनसत्यो. देव सुल्लोकारान सांगता आनी मुखार हांव अशें करचो ना. आनी एक दोणू आमी पळयता कुपांचेर तें दोणू दिश्टी पडटलें. आमी म्हणटा रेनबो. आनी हुंयें जावन आसा देवान नये लागीं केल्लो सल्लो. अचंतर गितांत आमी गायलें तुजो सल्लो पाळटेल्यांक सर्वेस्परा तुजो वांटो मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो. कोणाक सल्लो पाळटेल्यांक तसो वांटो मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो. तुमकां हांवें म्हज्या आयच्या प्रवचनान सांगलें जॉना प्रवादे विशांत सल्लो पाळिनासतना पळून धांवतना कितें ताका घडलें आनी कसो तो देवाच्या सल्ल्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगाक विश्वासीपणाक तो पाटी येतना आनी देव ताका आशिर्वादीत करता. आज आमकां आपोवणें ताच्या मोगाक आनी विश्वासीपणाच्या जिविताक पाटी येवंको. प्रामाणीकपणान आमी जियोवको तो आमकां आपोवणें दिता. नये बरी मंगळशो भाव भयणीनो, जेजू आपणाचें बहिरंग ह्या बायले मिसांव घेवचे पयलें 40 दीस अरण्याक गेलो. आमी पळयता हे 40 दीस 40 आनी 6 दीस आमकां जातात आयतार आमी लेखाक धरनाव उरले दीस धरल्या 40 दीस. आनी अशें 40 आनी 6 दीस आमी पवित्रपणाचे दीस म्हूण आमी आमच्या जिवितांत ते प्राचीत करन साक्रेबीस त्याग करन आमी ते पाळटांव. जेजूकू बोळू जाय जें आसलें सुवार्ता परगट करचें पयलें उपास ह्या जिंजवार आमकां बोळ दिता, स्वनियंत्रण दिता, सकत दिता. आनी त्या खातीर जेजू अरण्या गेलो. अरण्य म्हळ्यार रान न्हय, बगार त्या जाग्याक तुमी गेल्यार ह्या जिरिकोन तुमी पळयतात माउंट ऑफ टेम्पटेशन म्हूण तो दोंगर सुमार असो आसा वयर गेल्यार. आनी त्या दोंगरार सोलो नसूंक तुका एक वर जाय जंय वयर मोद्यां पावताना सबार थंय माटी आसात. रानवट मनजो ती थंय जियेतली. थंय उदक ना, कितेंच ना. जेजू त्या जाग्यार 40 दीस रावता. कारण इतलेंच हरियेक ताळण्यो त्यो जैतेवन जाता. 40 दीस ताणें उपास केल्या उपरांत मातेवासो वांजेलो 4थो वासवार होळयेक तो निकरा तशें सुलुकासो वांजेल आमी वाचतना हे ताळणी इल्ल्या व्हडल्या रितीन ते सांगतात. म्हणजे कितें थंय न्हीस घडलें म्हूण आमकां पळोवंक मेळटा. पूण मार्क आमकां तें सांगूंक वसाना. मार्का कितल्यान जाय आसलें थंयतना ताका ताळ्ळो आनी जेजू त्या ताळण्याचेर जैतेवन जालो. देवदूतांनी ताची सेवा केली. मार्को असो उद्देश इतलोच. जेजू देवांत हांव आयलोलो माकलोलो आनी तो क्रिस्त म्हूण दाखोवंको आनी त्या कुर्साच्या मरणाक तो महत्व दिता. मातेव जुदेवां खातीर वांजेल बरयता आनी जुदेव त्या खातीर म्हजे विशांत पोरण्या सुल्ल्याचे मस्त रेफरन्सस तुमी थंय पळयतात. मार्क असो मोटवो 16 वा वस्वर मातेव 28 वा वस्वर लोक 26 वा वस्वर आमी पळयता. लोक कितें मार्कांत आनी मातेवान ना तेय लोक बरयता आनी धर्मदूताची कृत्यांय तस बरयता. मगशे भाव भयणीनो, जेजूक 3 ताळण्यो येतात. पयली ताळणी जावन आसा बुकेची, दुसरी ताळणी जावन आसा पदवेची, तिसरी ताळणी जावन आसा आराधनाची. आमकां ह्या संवसारांत बूक आसा, पोटाची बूक आसा, ह्या दुसरे नमणेची बूक. त्या खातीर मनीस अनैतिकपणाक वायट वडण्यांक वायट सवयांक पडटा. ती बुकू जेजू ह्या सर्व बुके वर विरोध सैतेवन जाता. सैतान ताका सांगता हे पातोर आसले हुंडे तूं कर, तुजी सकत दाखय, तुजी पदवी तूं दाखय. पूण जेजू ताका जवाब दिता आनी त्या ताळणेचेर सैतेवन जाता सांगून मनीस हुंड्या वरवीं जियेना देवाच्या उतरा वरवीं. त्या खातीर जेजूक देवाचें उतर द्वितीय नियमान बरोवन आसलें. तो सांगता देवाच्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. म्हजे भाव भयणी एक सत आज आमी हुंड्या वरवीं जियेना, देवाच्या उतरा वरवीं जियेता. दुसरें जेजूक तो वयर दोंगरार आपोवन व्हरता. थंय तो सकला उडी मार म्हणटा आनी सांगता बायबलान कितें बरयलां नवोदनी एक किर्तनांत
तो सकल पड़ना बरी देवदूत तो पाय पत्र आदरना बरी तुका रगतले पळया एक संगणी आसा इंग्लीश भाषेन इवन सेटन कॅन कोट द बायबल सबार पोटी आसले सैतान आमकां बायबल कोट करना इगर्ज माते तावनो सक्रमेंता तावनो आमच्या पवित्र युकारिस्त तावनो कथोलीक भवर्ता तावन भायर वडतात भायर गेल्यात तो करता तुमकां कित्याक फूड करूं पळयता नास करूं पळयता ओड म्हणल्यार सर्त कितें तूं हांगा तो सोडून वसू तूं पयस वसू आज आमकां विदेही पळोवं नाका आमकां मोगाचें जिवीत नाका आनी आमकां असलें इन्स्टंट थिंग्स आमकां जाय जंय आनी तो व्हडलो तो कितें जाता जेजू ताका सांगता बायबलान बरोवन आसा देवाची परिक्षा करिनाका आज मोगाचे भाव भयणीन आमकां आपोवणें आमी देवाची परिक्षा करची न्ही खंयच्या वेळार खंयच्या काळारी परिक्षा करची न्ही त्या तळणेचेर जेजू जैतेवन जाता आनी आमकांय जैतेवन जावंक आपोवणें दिता कृपा दिता तिसरी तळणी जावन आसा तूं म्हाका आराधन कर सगळें दाखयता संवसार दाखयता हे वैभव हे सकयल हांव तुका दिता तूं म्हाका आराधन कर जेजून सांगलें पयशांकी आनी देवाची सेवा करूंक जायना त्या खातीर तो सांगता देवाक आराधन कर ताची सेवा कर आनी भायर सर सैताना पयस सर सैताना तो सैतानाक पयस दवंडयता आनी थंय आमी पळयता देवदूत येतात ताची सेवा करतात आनी तो आयिन्न काळ म्हणजे परत परत विविध रुपांनी तो येता पेद्रुद्वारी उलोवंक पळयता जुदासो द्वारी रिगोवंक पळयता हे सगळें आमी पळयता बायबलांत पूण जेजू सैतानाच्या बुलोवण्याक बुलना आमी बुलोवंक नजो त्या खातीर जेजू आमच्या सोडवंदारा थंय आमचे जिवीत गुंडायन रोमोन आसा जाय देवाच्या उतराच्या आदारान सक्रमेंताच्या कृपेन आमी जियेसय आमी कंगाल जायनासतना भियेनासतना देवान आमच्या कडेन केल्लो सल्लो जेजू मरिपा त्या सल्ल्याची फर्ज आमी जावन आसा हांव आनी थंय तो हांव जेजू सांगता जुवांक बंदेन घाल्ली खबर ताका मेळटा आनी तो जुवांचे मिसांव मुंदरून व्हरता म्हणजे देवान दिल्ल्यान त्या मिसांव वेळभरती जालो पातकी जिणी बदला बरी खबर सोदमाना खरेंच मसो काळ बरी जिणी जियोंक पातकी जिणी सांडूंको पवित्रपणाक वेंगूंको आमकां आपोवणें दिता तर आयच्या दिसा ह्या येवकारिस्तांत आमी मागया आमची पाटलें जिवीत पातकी जिवीत जेजू पयस करूंक तूं कृपा दी पवित्रत्मेच्या सक्तेंत तूं आमकां बरो ह्या करेजमाच्या काळार आमी हांगा आरंभ केला तुज्या पावलांनी काकुळतीच्या पावलांनी चलोवंक आनी ह्या द्वारे हांगा येवन सो हर एक लोक हो अनभोग जोडून दी तुजे काकुळतीचो आनी कशें तूं आमकां काकूळ दाखयताय भोगशिताय आशिर्वाद करताय पिकोवन दिताय हाजो अनभोग सगळ्यांक जावंको अशें येवकारिस्त कारण जावं दी म्हणून आमी मागया सयर पदवेदार देव आमकां हर एकल्यांक ताज्या आशिर्वादांनी बरोवन दी आमेन उबे रव्या आमच्या भावार्थाची उसरणी आमी करूया सत्मंता देवा सयर पदवेदारा बापा स्वर्गांनी प्रतिमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या क्लासपुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्रत्मे वरवीं गर्भे समावलो अहंकार मरी येता हांव जल्मलो पोन सुमिला ताका ताणें कस सोंसले ताका कुरसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेप येलो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवान जालो सरकार सोडलो सर पदवेदारा देव बाबाच्या उचव्या बसला थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुन सभी करूं येतलो सदमानता पवित्रत्म्या कथोली पवी सभे भक्तांचो एकदार पातकांचें बोगसाणे पुडीचें जिवान पोवण सस्नेचें जिवीत आमेन बाबार्थाची प्रार्थना जेजूच्या नांवान जें आमी मागता तें आमकां बाप फावो करता म्हणल्या कात्रेन बाबार्थान आतां आमची तेसांवां देवा समोर उबारुया बापा तुज्या पुताची पवी सभा चलोवन उरच्या पाप सैबाक गवळी बापांक याजकांक आनी डावमेक भाव भयणीक तुज्या स्पिरितान बळोवन कर म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक आनी दुबळ्याच्या गरजांक सदांच पावोंक तांकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक सुबेस्ट पिडेस्त भाव भयणीक बरी भलायकी मनाक शांती आनी समाधान लाभय तांणी सुस्निकायन तांचे कस सोसून व्हरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणें आयक फिरगजेन्स आनी वाड्यांनी सेवा भेटोवच्या संद्यांनी उदार मनां दिवची सेवा मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल
आणि तांचो वावर सुफल कर म्हणून मागता हांव बाबा आमचे मागणे आयक एकोरिसाच्या मेजा बोवरी एकठांय जाल्ल्या आमा सर्वांनी आमच्या जिणेन तुज्या पुता जेजूची देख घेवन ताळण्यांत जावन पयस रावूंक ह्या प्राजीत काळा नितळ जिणे जिवंक फावो कर म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आयक एक घडी भर आमची कसकी ते सवान देवाक समर्पण दिव्या हांगा आमकां हिरे ते रसोलो नोरोंको ह्या देवीक मंदीर दिल्ल्या देवाक अर्घां दिता आसतना कापुजीनी आजाक तांचो प्रोविन्शियल सुपिरियर हांगा हरे तरेचे इन्चार्ज आसचे आनी हांगा स्वयंसेवाक आमकां मजत दिवची हरे तरेन मेतेर जावचे हर एकल्यांचेर आशिर्वाद घाल मुखल्या दिसांनी चड आनी चड लोक हरे तरेचो ह्या सेंटराचो फायदो सोडून दित भावार्थान मागण्यान घट जावन कथोलीक पवित्र तांच्या मिसावांत बळवंत जावन दित ज्या कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां बापा ती सयर ते सावं हांव तुका समर्पण दिता कोरोना मारे कारखर घातावन संवसाराक तूं राख परगांवांत पयस पयसाच्या आमच्या भाव भोवडांक संरक्षण दी तुज्या वावराचेर आशिर्वाद घाल सर्गींच्या बापा तूं आमकां आयकताय तूं आमचो मोग करताय आज तुज्या समोर आमी दवरलेलीं त्या सावांत तुज्या बेस्तांवांनी बरो आमी उसरलीं आनी उसरूंक जायनातलीं ती ते सावां आशिर्वादीत कर हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन बापा हाडून आयल्या तुज्या पायांत काशे आमची काळजा मेळी गे मागतां तुजे लागी पाते निर्बाकी गे मागतां तुजे लागी पाते म्हज्या भाव भयणीन म्हज्या आनी तुमचें बलिदाना सयर पदवेदार देव बापा मानतात असलें जाव म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमे आमच्या आनी ह्या पुरुशेच्या देवा सर्वेश्वर मानून घेऊ ककुळदार बापा निरप्रदी जावन ह्या प्रदे पासून तुजो पूत जेजू आमकां तुजे सरशी वरूंक सुमेज तांच्या पातकांक लागून मेलो हे ताच्या मोर्नाचें बलिदान ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जावन आमी तुका समर्पिताव तश्या मोर्नाक आमची प्राचीत काळाची दणवणी एकवटावन तुका आमी आतां आमची सुबेटोवणी करताव आनी पातकाक मेल्ली नवे जिणयेची मनशां कशी जियेतल्या म्हूण तुका भास दितां ही भास पाळोवंक तूं आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजां
उभारुया। आमीन। सर्वेस्परा उभारता सर्वेस्परा कमचा देवा दीनवासुया। ओयशियामी करूं पाओ सर्वेस्परा पवित बापा सर्वद्वेरादी सजनाचा देवा सर्व कळे आणि सर्व तळे जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कैदो नितीसो आणि आमच्या फैद्यासो। नवे करूंक आमची मोना शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेसो। आमच्यो वंदोवण्यो दामून तुजी साखरी करून निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोळान। सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनांत असल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां। देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवशी काळजां आमी गायता। पवित्र बारासो सर्वेस पोर्तो सर्गानी संसार बरला तुझा बापा करसू तूं पवित्र तुमसो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आपले कुशेनक स्मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें आपलो ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी इस बीस घेयात आनी कयात ही म्हजी कोडू तुमचे बसोत समर्पणची। तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वासलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुबेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकाचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेज मनशे बसोत तें वारावतलें हें म्हज्या आवगडा आसा करात। भगट सो गोट पर गोटोया जेसु मेलो जेसु जीवन साला जेसु नोव्या येतोलो। बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्पर आख्या बी तुमी चेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काडी
फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्र पावलो आमच्या गोळे बापा, सगळे याजकी वर्ग बराब तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन पणसो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव अंकवार मोरये देवाचे माये संगती बगेवन झुजैती सुपती बगेवन धर्म दुता असिसो सांत फ्रांसीस सांत क्लारा पाद्र पियो सांत आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तिया जेजू वरवीं तिया जेजू संगता तिया जेजूते पवित्रत्मीच्या एकपणान स्वेर पदवेदार बापा स्वेरवंदनी वैभव तुका सस्नाच्या ससना आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका. वाईटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बुरोशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांत सुटय आनी सर आमकां तांतली वाटय. सुमी जेजू क्रिस्त तुवें तुजे धर्म दिता म्हळे तुमकां शांती दवरता. म्हजे शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर दय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देस घाल आदी तुज्या खुश प्रमाणे तिका शांती दिन कोणान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता आय ससनाच्या ससना आमेन. तुमची शांती सदां काल तुमचे सभे आसू तुमचे सभे आसू. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती ह्या शेळीच्या जीवनाक पयल्यान ती सुभागी. क्रिस्तच्या कुडा निरगत म्हाका सस्नाच्या जिविताक सांबाळू. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव तानेलो तेन्ना पियेन दिले. म्हज्या लाना बाबा तुमी कितें केले तेंच म्हाका तुमी केले. म्हज्या लाना भयणी तुमी कितें केले तेंच म्हाका तुमी केले. एकामेकासो तुमी मोग करा आनी म्हज्या
सदांस विश्वासी जिवे रस ने सोपरतून के दीस बुड़तू वाला नाश करसो नाय म्हण नवे लागी तुवे शांति सो करार केलो आणि या करारची कुणा जाऊन मळबार उभारलेले धुणू दाखयले सगळी आमची पातकां जेजूच्या मोरणान अगणी दयाळे नाश करूंक आमचे लागी आता तुझ्या पुताच्या रक्तान शांती बक्षणाचो नवो करार तुवे स्थापलो हे तजे रगत आम्ही या जीवनार घेतला आणि तू आम्ही सदां तुझ्या विश्वासीपणाचे कोणा वळखो न आणि आम्ही तुका विश्वासी राहूंक येस रगत आमकां बोल देऊ क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी आमेन। सांजो जे एक मागणे नामान सुडवंदाराच्या राखण्या भगवंत ओंकार मरियेच्या पती देवान आपल्या एकल्या स्पुताक तुज्या तबेन दिलो मोरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो भगवान सुझे तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय आमकां कुरपा काकोळ तांणी धैर्य जोडून दी आनी हर एका वायटा तावन आमकां राग आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं नमान मरिया कृपेन मरले सुमी तुजे संगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव विम फळ तुजे कशें जेजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या उंड्यांचेर आशिर्वाद सर्वेस्वर बापा अगणीत काकोळदारा तुका अर्गा व्हगळापणी हांव महिमा दिता आयची रेतेर तुजी कृपा जावन आसा तुज्या कृपेन तुज्या काकुळतीन आमकां तुवें भरल्या खातीर अर्गां दिताना दनपारांच्या वेळा कुडीची बूक थांबोवंक आशिर्वाद असो उंडो आमी दिता आसताना केवळ कुडीची मात्र न्ही तुजी कृपा ह्या उंड्या द्वारे आमचे थंय देवन येवन दी आमच्या भितर आसची हर एक बूक तूं पयस कर पवित्रत्मेच्या पवित्रोत्तराच्या सक्तेन आमकां बळवन कर तुज्या वाटेंनी सोमकोंक जाय जाल्यार कृपा तूं आमकां फावो कर रेतेरी खातीर मजत दिल्ल्या ह्या उंड्यांचेर मजत दिल्ल्यांचेर आशिर्वाद घाल वांचेचेर आशिर्वाद घाल हर एक शुक्रारांक रेतेर चलतना तूं आमकां कितेंच उणें पडनासतना हर एक तूं चलोवन व्हरताय तर हे उंडे आशिर्वादाचे उंडे जावन दित तुज्या अमोलेक रगत तुज्या नांवाची सकत ह्या उंड्यांचेर देवन येवन दी सर पदवेदार देव ह्या उंड्यांचेर आशिर्वाद घालून दी बापाचे पुताचे पवित्रत्मेचे नावी आमेन। सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालू
वसून या क्रिस्त जशंतीन ताणें दिल्ल्या मोगान तुमकां धाडटा।